थिवीचो भाजपाचो आमदार निळकंठ हळर्णकार लोकांची कामां करिनात देखून तेका तोंड लिपोवन भोंवचें पडटा। आरजीपीच्या मनोज परबान निळकंठाचेर थेट फार पेटयल्यात। खास करून जुंवेचो पूल आनी पिरणाच्या रस्तो रुंदीकरणाच्या बाबतीत गंभीरताय दाखोवंक नाशिल्ल्यान मनोजान निळकंठाक उजळोवन काडला। पळयात। कितलेशे मेगा प्रोजेक्ट चालू आहात आणि कितलेशे दिल्ली लॉबी जे आहा दिल्ली बिल्डर लॉबी म्हणू शकता, दिल्लीत म्हणूया कित्याक सगळे कडले असतात ते। सो तेंच्यांनी कितल्योश्योच जागा एक्वायर केल्ल्यो आसात, त्यो लिगली काय इलिगली हेजो आमकां अजून डेटा मेळ्ळो ना। थोड्यो आहात ते लिगली घेतल्यात, थोड्यांनी इलिगली कॅप्चर केल्या हेजेर आमकां डावट आहा। कित्याक मार्किंगे टायमार बीन जेन्ना आमचे भुरगे थंय गेले तेन्ना तेंच्यांनी आले नाही वो तुम्हारा एरिया ठीक है मैं थोड़ा अंदर लेता हूँ न्हू, अशें सुद्दां दोरयो मारून गेल्ले आहा। सो हे 15 मीटर 25 मीटर रस्ते करता न्हू ते कोणा खातीर हो प्रश्न पडलेलो आहा। येस तुमकां सगळ्यांक येवकार। पयले सुवातेर तुमी हांगा येयल्यात प्रेस कवर करपाक म्हणून तुमकां सगळ्यांक थँक्यू आनी देव बरें करूं। आयची आमची जी प्रेस कॉन्फरन्स आसा ही आसा MLA निळकंठ हळर्णकर हेचेर। हो निळकंठ हळर्णकर जो थिवेचो BJPचो MLA आसा आनी एक मिनिस्टर आसा। आतां आमच्या थिवी कॉन्स्टिट्युएन्सीन इतले विशय सध्या चल्ला आनी ह्या विशयाचेर निळकंठ हळर्णकर लिपोवन रावल्लो आसा। हो लोकांक सध्या मेळना, लोकां कडेन वचना, लोकांक आपलें तोंड दाखयना, कॉन्स्टिट्युएन्सीन येता, लिपोवन झाडां वाडटा आनी घरा पळटा। आतां कालूच तेजें एक स्टेटमेंट आमी पळयलें। तें स्टेटमेंट म्हटल्यार दोन गजालींचेर, एक आसा ते जुव्याचो ब्रीज आनी दुसरें आसा तें पिरणाचो रोड वायडनींग। जेन्ना काल तेका प्रेसान विचारलें की जुव्याचो जो ब्रीज आसा त्या ब्रिजाचेर तुजें म्हणणें कितें आसा, जाल्यार तेचो इतलो कॅज्युअल आन्सर आसलो की हो म्हाका दिसना आनी खंयचो तरी आमदार आख्ख्या गोंयांत खंयचोच आमदार तेंच्या पार्टीचो सुद्दां असले कॅज्युअल स्टेटमेंट दितलो म्हणून। तो सांगता की जुव्या वयलो ब्रीज आसा हो फूट ब्रीज आनी लोक तेच्या वयल्यान गाडये व्हरपाक लागले म्हणून तो मोडलो आनी तेचे रिपेर वर्क आसा ते चालू आसा, फॅब्रिकेशन काम चालू आसा आनी आतां कॉन्क्रीट घालतले आनी तो ब्रीज चालू जातलो म्हणून। हो आतां निळकंठ हळर्णकर कोणाक पिशान काडटा? तो मागीर सांगता आमी थंयसर 7 कोटीची रिटेनिंग वॉल बांदले, 40 लाखाचो रोड बांदलो आनी हे गजाली तो सांगता। पूण नवीन पूल बांदपाचें, न्यू ब्रीज बांदपाचें तो कसलेंच आश्वासन लोकांक दिना ना। तो सांगना की तो नवीन ब्रीज आसा तो प्लॅनिंगेन आसा म्हणून। तो सांगता ओल्ड ब्रीज आसा तो ओल्ड ब्रीज रिपेर चालू आसा, कॉन्क्रिटायज जातले आनी मागीर तो चालू जातलो म्हणून। ह्या निळकंठाक खबर ना दिसता की फाटींच 15 दीस पयलीं एक फूल टीम येयल्ली, डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, तलाटी, सरपंच, सेक्रेटरी हे सगळे जाण थंय येवन गेल्ले आनी तेंच्यांनी सांगलेले की हो जो ब्रीज आसा, कलेक्टराचो आनी मामलेदाराचो रिपोर्ट आसा की हो जुव्याचो ब्रीज आसा हो व्हेहिक्युलर ट्राफिकाक लागून तो फिजिबल ना, तेचेर तो फीट ना, तेच्या वयल्यान गाडयो वचपाक शकना। आनी तेंच्यांनी हें रेकमेंड केला की नवीन ब्रीज PWDन कामांक घेवचो, नवीन ब्रीज बांदचो। ग्रामसभा जाला की आमकां नवीन ब्रीज जावचो, कित्याक ते जुव्याचो आमचो तो वाडो आसा, नादोडच्या गांवांचो वाडो पडटा, त्या वाड्याचेर लोकांक आनी दुसरो वाड ना। तो जुव्या इज अ स्मॉल आयलँड आनी त्या आयलँडार वयतलो जाल्यार दुसरो मार्ग ना। आनी हो जर ब्रीज कॉलॅप्स जालो, कित्याक तेका आतां ऑलमोस्ट 38 इयर्स जाली, तो जर कॉलॅप्स जालो जाल्यार हो गांव आसा तो सामको डिस्कनेक्ट जातलो। आनी ह्या येद्या व्हडल्या विशयाचेर निळकंठ हळर्णकराक जेन्ना गांवांतले लोक मेळपाक वयता तेन्ना तेज्या कडल्यान असलीच उडाणटप्पू उत्तरां मेळटा, असली स्टेटमेंटां मेळटा। तो लोकांक अजिबात थंयसर कॅर करिना, लोकांक तोंड दाखयना। ह्याच जुव्या वयल्या पंचायतीन म्हणजे नादोडा पंचायतीन ते दीस तो येयलो, झाडां वाटलीं, आपल्याच कार्यकर्त्यांक फोन केले, मेसेजी केले, गांवांत कोणाकूच सांगूंक ना MLA येता म्हणून, आनी वाटली झाडां, फोटो मारलो, पळलो। दुसरो विशय आसा तो रोड वायडनींग। जेन्ना तेका प्रेसान विचारलें की रोड वायडनिंगाचें कितें पिरणाचें, जाल्यार तो सांगता पिरणा एक ल्हान गांव खंय, इल्लूसो गांव खंय। ह्या म्हणजे हेचो मिनींग कितें की ल्हान गांव म्हणजे तुमी काबार करतले? ल्हान गांवांच्यान जर तो इल्लूसो गांव जाल्यार ह्या निळकंठाक सांगपाक सोदता हे इल्लूशा गांवांत तुज्या उतरा प्रमाणे इल्लूसो जर तो गांव जाल्यार ह्या गांवांच्यान 15 मीटर आनी 25 मीटरचो रोड कित्याक? सिंपल आमचो प्रश्न आसा। 25 मीटर आनी 15 मीटरचो रोड कित्याक? इल्लूशा गांवाची तुमी कित्याक वाड लायता? तो सांगता की पिरणाच्या गांवांत जी शॉपां आसा ती कॉमदाद लँडाचेर आसा। आतां कॉमदाद लँडाचेर आसा म्हणून ते जाय तशें तुमी मोडटले? तुमी जेन्ना प्लॅन केल्लो 25 मीटरचो 15 मीटरचो रोड प्लॅन केल्लो तेन्ना गांवांतल्या लोकां कडेन तुमी डिस्कशन केल्लें? तुमी गांवांतल्या लोकां कडेन कोणाची घरां वयता, कोणाची थंयसर 15 मीटरच्या 25 मीटराच्या प्रोपोज रोडाच्या भितर बाउंड्रीन येता त्या लोकां कडेन तुमी उलयल्ले, तेंचे परमिशन घेतलेलें? पळय तो रोड जावचो न्हू म्हणून आमी ऑलरेडी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा।
आमच्या पिर्णा गांवच्यान जर रोड गेलो, आमचो पिर्णा गांव जर तुम्ही पळयत, नादोडच्यान तुम्ही तळपार पावले की एक रोड वयता मेणकुऱ्या, तो 25 मीटर दाखयला आणि त्या दोनूय सायडीन जर तो 15 मीटर सुद्धा घेत जाल्यार दोनूय वाटेंतली शॉपां वयता. आणि दुसरो जो गांवचो आसा पळय तो 6 ते 7 मीटर मॅक्झिमम रोड आसा, तो 8 मीटर सुद्धा गेलो लोकांची दुर्गा आणि तुळशी वचपाक लागतली आणि 10 मीटर गेलो लोकांच्या हॉलांच्यान पास जातलो. सो आम्ही डायरेक्ट सांगला की आमकां हो रोड नाका, कित्याक गांवचे लोक आयज भायर वचून रावतात. जाल्यार तुम्ही गांवांत येदे व्हडले रोड कोणाक करता, जेन्ना गांवांतल्या लोकांनी डिमांड करूंक ना जाल्यार आमकां नाका. आमी इतलें रेझोल्युशन घेतलं की गांवचे रोड आसा तशे दवरचे. तेजी रेझोल्युशनाची कॉपी सगळ्या डिपार्टमेंटांक गेल्ली आसा, सीएमाक गेल्ली आसा, PWD गेल्ली आसा, TCBक गेल्ली आसा. आतां सरकारान डिसायड करपाक जाय बीजेपीन की गांवांक फोंडान घालपाक जाय काय ना ते.